संपादक निवृत्ती शिरोडकर, तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह, निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट. डोर टू डोर कॅम्पेन आमी चालू केल्ले आसा तेका घेवन आनी आयज आमकां बरो प्रतिसाद आहा. कितें ओजरे गांवान जे आयज आमकां सगळे लोक भायर सरलेले आहा. कितें दिसता हे हितून कितें आमचो ऑलरेडी हो सीट जिखलेल्या हितूनूच आसा. तेका लागून हांव सगळे लोक हांगासर जमलेले तांकां मनाक आजून थँक्स म्हणटा. आनी डोर टू डोर तुमी सगळे जाण येवचे अशेंत आनी दुसरे कडेन आमचे बऱ्यान बरें हे प्रतिसाद मेळटा. जे आयज आमचे तोरश्याची सीट आमी 100% आमी हे जिखतलेत अशें म्हाका दिसता. आनी जे पळय आयज हांगासर 2 कॅन्डिडेट रावल्ले आसा ते आतां अळमी कशी भायर सरलेले आसा तेका लागून तेंचेर लोकांनी लक्ष दिवन कित्याक दवरचे न्हू. जे आयज येयल्ले आसा तेंच्यांनी कांय काम करूंक ना आसा. हे आयज आमचा BJP सरकार काम करता तो सगळ्यांक खबर आसा कशें काम करता आनी कितें डेवलप आमच्या पेडण्यान केल्लें आसा. आनी तेका लागून आयज आमचो लोकांनी अशें हे धरलेलो आहा निर्णय कितें सगळे जाण भायर सरलेले आनी कमळाकूच मत मारतले. तेका लागून इतले लोक हांगासर दिसता. इतलेंच सांगता आनी 2 उतरां हांगा सोंपयता. थँक्यू. नमस्कार, हांव तोरशे झेडपीचो कॅन्डिडेट. आयज आमी ओजरी हांगा डोर टू डोर कॅम्पेन करतात. आयज प्रचंड असो प्रतिसाद आमकां मेळटात आनी प्रत्येक जाण सांगतात की तुमी फुडें वचात, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. हेचे पयलीं फाटल्यान आसले, आतां हेचे फुडें तुमच्या फाटल्यान उरतले अशें आमकां प्रत्येक कडेन मेळटा. उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आनी तेच्या वयल्यान म्हाका दिसता आनी आमच्या प्रवीण भाईन केल्लीं कामां जीं आसात ताच्या वयल्यान म्हाका अशें दिसता की आमचो सीट निश्चित आनी 100% आमी जिखतले. इतलें सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. जनता पार्टीचा